माय मोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरेख पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. वास्को संडे मार्केटात राती कडेन लागलो उजो. 2 दुकानां लासून गोबोर. कळंगूट बस आनी दुचाकी मदीं जालो भिरांकूळ अपघात. दुचाकी चालकाक मरण. सप्तकाच्या शेवटाक हवामान सुकें. नितळ मळब उरतले तिगून. तापमानात जावचो ना व्हड बदल. IMDचो अदमास. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. कळंगूट बस आनी दुचाकी मदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातांत दुचाकी चालकाक मरण आयलें. पिडेस्त नेपाळचो गोंयांत 4 वर्सां सावन रेस्टॉरंटांत काम करतालो. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. वास्को संडे मार्केटात राती कडेन उजो लागलो. 2 दुकानां पुरायपणान लासून गोबोर जाली. हेर दुकानांक किरकोळ लुकसाण जाला. उजो पालोवपी दळान उजो ताकतिकेन नियंत्रणात हाडलो. पळयात पुराय बातमी. आज सकाळी फुडें हांगा फातोडेर 2 दुकानांक हांगा उजो पेटलो आनी उजो पेट्टकूच म्हाका दिसता तांणी रोखडेंच फायर ब्रिगेडीक कळयलें आनी फायर ब्रिगेडी रोखडीच ऑन द स्पॉट आयली आनी तो उजो पालोवपाक तांणी सुरवात केली. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जाता इतले बेगीन येवन ताणेंय बी आपलें काम हें करून डिस्कनेक्शन खंय खंय करपा आशिल्लें तें केलें आनी म्हाका दिसता मोठे हानी जी आज मार्केटान जावपाक शकताली ती आज तांणी वाचयली. ताचे खातीर तांचे पयले देव बरें करूं म्हणटा. दुसरी गजाल म्हणजे हांगा आमी पळयता की संडे मार्केटान हे सामकें कंजेस्टेड मार्केट आसा. एका देखून दुकानां आसा आनी भेटतकूच म्हाका जेन्ना कॉल आयलो फातोडेर तेन्ना हांव रोखडोच धांवन आयलो. पूण ताच्या पयलीं 2 दुकानां ही हें जाल्लीं आनी म्हाका मुद्दम हांव फायर ब्रिगेड आनी लायट डिपार्टमेंटाचें कित्याक देव बरें करूं म्हणटा. तें सपोज जायनाशिल्लीं जाल्यार एक कचकचीत भरिल्लीं दुकानां म्हणटा म्हाका दिसता सगळ्यांक खूब मोठे हानी जावपाची. आनी आज आमी पळयलें की 2 दुकानां ह्या जाल्यार हांवें तांकां एश्युअर केला की गव्हर्मेंटा थ्रू नाजाल्यार म्हज्या कडल्यान पर्सनली हांव तांकां कितें ना कितें हेल्प करतलो तांचो परत एकदां संवसार बसोवपा खातीर. पूण ह्या सगळ्या मार्केटवाल्यां कडेन तांचे प्रेजिडेंटा कडेन हांव उलयलां की जाता इतले तुमी खंय तरी फायर हायड्रंट्स धाकटे तरी शॉपांनी दवरचे. एक वॉचमॅन तुमी एक सेक्युरिटी खातीर दवरचो आनी तेय बी एग्री आसा की येदे व्हडलो मार्केट जेन्ना आसा तेन्ना एक वॉचमॅन आसप खूब गरजेचें आसा. आनी सकाळी 4 7 एक्झॅक्ट 4 म्हाका फोन येयलो की हांगा संडे मार्केटान उजो लागला म्हणून. हांवें टायम वेस्ट करूना सोमतो हांव गाडी घेवन येयलो आनी चॅक केलें जाल्यार तो ऑलमोस्ट 2 शॉपां जाल्यार काबार जाल्ले. कमीत कमी 25-30 लाखाचो लॉस जाले. लोक मोडे हांगा रडटा कमीत कमी 30 लाखाचे वयर माल जाला आसतले. तरी एक शॉप उरले. आमी सगळे येवन मेळोन सगळ्या लोकांनी मेळोन मागीर तो भोव माल काडलो. तो माजर हांगा दम केला फक्त. तेन्ना गव्हर्मेंटान मातशी हाची नोट घेवची आनी तांकां बाळांक कितें दिवचें अशें म्हाजें मागणी. पुलिसान कितें केलें वॉचमॅन हांगा आसलो न्हू ताका कितें दिसलें कोण चोर येयला म्हणून डम आवाज येवपाक लागले. तेजे दाराचेर चपलां अशें पडपाक लागले डम जावपाक लागले न्हू. तो बाबडो कितें समजलो कोण चोर येवन दार तोडटा म्हणून. मागीर येयलो जाल्यार पळयता जाल्यार तांबडे दुकान जालेलें. मागीर तेणें कितें केलें ताका कळोवंक ना फायर ब्रिगेडाक खंयचे नंबर आपोवपाचे. तेणें 100 मारलें आनी पुलिसांक आपयलें. पुलिसान बाबड्यान बेगीन फायर ब्रिगेड आनी तेमी बेगीन येयल्या 5 मिनटान येयले बेगीन येयले आनी फटाफट हे गेले हेल्प केले तेमी.
रातचे 3 सगळी असले पयलीं हांगा लागले हे फर्स्ट शॉपाक मागीर सायडीक लागले 3:40 आमकां कॉल येयले पणजे आमचे फायर कंट्रोल रुमाच्यान 3 शॉपांक उजो पेट्टा इमिजिएटली आमी हांगा पावले संडे मार्केटान 3 शॉपाक उजो पेट्टलो आमी पावले उपरांत स्टार्ट केलें फायर फायटींग आनी इमिजिएटली आमी दुसरी गाडी आपयली कुशीकचे सगळे एडजस्टन आमी शॉप वाचयले कितल्यांक सुमार इन्सिडंट जाला हे एक्चुअली असो इन्सिडेंट जाला म्हाका दिसता 12च्यान स्टार्ट जाला आसतलो पण इन्फॉर्मेशन आमकां 3:40 कळयला गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. सरकारान NEP चालीक लावपाक विद्यार्थ्यांक, पालकांक, शिक्षकांक जबरदस्ती करची न्हय. पयली NEP खातीर गरजेची मुळावी सुविधा उपलब्ध करून दिवची. उपरांत सगळ्या कडेन चर्चा करूनच निर्णय घेवचो आपान मागला. तशेंच सरकारी शाळांचे अवतिकायेंचेर बोट दवरत आप फुडाऱ्यांनी सरकाराक उजरावन काडले. पळयात. आमी शिकयता स्कुलां कशी बरी करप, आमी शिकयता प्रायव्हेट स्कुलांतल्यान भुरगे कशे गव्हर्मेंट स्कुलांनी शिफ्ट करप, कारण तशें आमी ते पॉलिसी इम्प्लिमेंट केल्या आनी आमची पॉलिसीचेर एकदां लक्ष मारप जस्ट फॉर द सेक ऑफ इट दॅट की आमी ऑपोजिशन आमी सांगता आमचे कित्याक आयकचें म्हणून. जर तुमकां दिसता की तुमी यू हॅव टू इग्नोर इट देन यू आर फूल्स एंड यू आर लिव्हिंग इन फूल्स पॅराडायज. एनीवे दिस गव्हर्मेंट इज लिव्हिंग इन फूल्स पॅराडायज एंड इज फुलिंग ऑल द पीपल ऑफ गोवा ऑल द टाइम. आणि एज्युकेशन पॉलिसीज इम्प्लिमेंटेशन इज अनदर परफेक्ट एक्झाम्पल ऑफ हाव दिस गव्हर्मेंट इज फुलिंग ऑल द पीपल ऑल द टाइम एंड एट वॉट कॉस्ट. कोणाच्या कॉस्टाचेर? पेरंट्स आणि भुरग्यांच्या फ्युचराच्या कॉस्टाचेर. ही सरकारी प्राथमिक शाळा ज्या शाळेन हांव शिकलो ह्या शाळेन शिकलो म्हणजे ह्या शाळेन आज हांव 48 वर्साचो म्हणजे 40 वर्सां पयलीं ह्या शाळेन कॅपॅसिटी आशिल्ली म्हज्या सारको भुरगो क्रिएट करून हांगा बसोवपाचो. आज ह्या शाळेची परिस्थिती भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान NEP इम्प्लिमेंट करता. ही शाळा, हे बेंचीस, हे सिलिंग हांव करता शेअर तुमकां हे शेअर करता. हे म्हाका दिसता डिपार्टमेंट ऑफ एज्युकेशन आणि सरकाराक आणि चीफ मिनिस्टरा कडेन तुमी धाडपाक जाय. हे पावला चडटा आणि भुरगे क्लासीन वता. 104 काय 114 भुरगे शिकता हातूंत भितर. कशे शिकता आसतले? हे पॉलिसीन व्हेरी क्लियरली म्हटलेलें आसा की you cannot have more than 30 students in a class. Very clearly म्हटलेलें आसा. I will ask you, will be many of you will be the parents. खंयच्या इन्स्टिट्यूशनान खंयच्या क्लासीन less than 30 students आसा. बरीचशी इन्स्टिट्यूशन आहा थंयसर 50-60 सुद्धा भुरगीं आसात. पॉलिसीन क्लियरली म्हटलेलें आसा. कारण कितें हितून कितें की in order to have a focus on the individual child. That was the main intention of this policy. It is not been done. They are not at all serious about this issue. साधे सिंपल गजाल हे कोणू समजतलो की कितें नवें करता जाल्यार कोणू म्हणजे सुरवात पासून सुरू करता. तुम्ही मुद्दाम I will appeal you are a very sincere press people. कॉलेजीन वचात आणि मुद्दाम एक एपिसोड करात. भुरग्यांकडे, प्रोफेसराकडे, प्रिन्सिपलाकडे उलयात. कितें मेस चल्ला तें पळय. आमची क्लायमॅटिक कंडिशन्स सगळे पळय आहा फूल इंडिया ते डिफरंट आसता. सो ह्या हिसपान म्हाका दिसता ही नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी पळय आहा ती यू शूड डू इट फॉर स्पेसिफीक स्टेट्स विथ स्पेसिफीक कंडिशन्स हे चिंतून करपाक जाय आशिल्लें. बट वी फायंड दॅट सडनली आउट ऑफ द ब्लू सडनली गव्हर्मेंटान अनाउन्स केला की 1st of April आतां हो एकाडेमीक इयर सुरू जावचो. नाव हातून एक absolute disregard for the parents, the teachers, the principals, the education fraternity, who are the major stakeholders. तांकां विचारीन आसतना हे सगळें करप म्हळ्यार absolutely wrong. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, विन्सेंट रोझारियो, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकार. भूतकाम पठाराचेर येवपी ग्रीन प्रकल्पाक थळाव्यांनी खर निशेध केला. नायलॉन 6-6 आंदोलनाची याद करून दीत जमीन परतून थळाव्यांक दिवपाच्या संदर्भात प्रकरण सुप्रीम कोर्टात पावला. केरी नागरी कृती समितीन पत्रकार परिशदेत सांगले. भूतकाम पठारार खूब आदी एक प्रकल्प येवपाचो आसलो.
थळाव्यांनी विरोध केल्लो. आतां मुख्यमंत्र्यान कांय दिसां आदीं भूतकाम पठारार ग्रीन प्रोजेक्ट येवपाची घोशणा केल्या. हाका लागून थळावे फुर्योज जाल्यात. सावयवेरें भूतकाम पठाराचेर कसलेय उद्योग हाडचे आदीं थळाव्यांक विश्वासान घेयात. केरी नागरी कृती समितीन सरकारा कडेन मागला. पयलींच आमी आतां गोंयांत अस्तित्वा खातीर सगळे गांव झगडटा आनी अशे प्रकल्प गांवांनी म्हणजे आमी आतां इंडस्ट्रियल इस्टेट आतां गोंयभर सबंद गोंयभर जर पळयत जाल्यार तो एक टोटल फेल्युअर एक पार्ट आसा. हांगा आमकां म्हणजे सरकाराचें धोरण आसता बरोबर आसा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन. म्हाका दिसता जेन्ना आमचे SEZ अंडर सिप्ला प्रोजेक्ट केरीन येवपाचो आशिल्लो तेन्ना आमकां कळ्ळें तेन्ना आमी एक सर्वे केलो की गांवचे कितले भुरगे थंय जर तो प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार गांवचे कितले भुरगे थंय कामाक लागतले. जेन्ना रिजल्ट पळय मेळ्ळो आमकां तेन्ना हार्डली म्हाका दिसता 1 ते 2 जण क्वॉलिफाय जाता थंय जॉबाक. आतां कशें आसता प्रत्येक गांवांत प्रोजेक्ट हाडप तो एम्प्लॉयमेंटाचें ताका नांव दिवन सरकाराचें प्रोजेक्शन आसता. पूण म्हाका दिसता आमचो जो भूतगांव पठार आसा एक म्हणजे हो पठार आत्ताच रामकृष्णान सांगलेल्या प्रमाणे एनवायरमेंटल सेन्सिटीव झोन आसा म्हणजे तो इको सेन्सिटीव झोन. आमचें म्हणणें कितें आसा खंयचोय प्रोजेक्ट आतां प्रत्येक गोंयच्या गांवांत आज गरज आसा की जमीन सांबाळपाची. प्रत्येक पठार आसा जावं आमचे दोंगर आसा ते सांबाळून दवरपाचे ते आज जायना. म्हणून आज प्रत्येक गांवांत आतां झगडी म्हणजे प्रोजेक्ट आयले आनी आतां झगडी करता लोक की ते बंद करचे पूण आतां ते शक्य जायना. आमचे सीएमान आज जे डिक्लेअर केला कशें आसा हेका लिगल बाजूय आसा. लिगली आमी एक सेल्स विरोधी मंचाच्या अंडर आमी ऑलरेडी आमचे पेटिशन आसा ते सुप्रीम कोर्टान आमचे घातलेले आसा आनी थंय आमी घामाक कश्टाच्या पयशांनी आमी स्वता म्हणजे ते पयशे आमी मोडून आमी ते केसी लढल्या सुप्रीम कोर्टाचेर. तेन्ना कितें हाडटले जाल्यार आमी आमचे म्हणून तकली आसा आमकां आमी थंय प्लॅन कितें तरी आमचो आसा. सरकारान आमकां जर मदत केली आमी थंय कितें तरी प्रोजेक्ट गांवच्याच लोक करूंक शकता. सो हे सरकारान कन्सिडर आनी हेच्या खातीर आमी रितसर जे रिटर्न कितें आमचें आसा पळय म्हणणें तें आमी सीएमा कडेनूच पावयतले. आमी PM ऑफिस सुद्दां आमी थंय तांकां हें बरोवन आमी इन रायटींग सगळो आमचो जें म्हणणें आसा तें आमी पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. तो म्हणसर सीएमान जें कितें म्हटलां प्रकल्पाच्या बाबतींत तें आतां रामकृष्णान सांगल्या त्या प्रमाणे गांवच्या लोकांक कन्सिडर केल्या शिवाय खंयचेच निर्णय तुमी घेवं नाका. कारण तुमकां सगळ्यांक खबर आसा नायलॉन 6 बलिदान दिवपी आमचे तरूण आसा. SEZ वेळारूय सगळे बलिदान दिवपाक तयार जाल्ले. तेन्ना आमी हुतात्म्याची आमचो गांव आसा. तर त्या बरोबर कोर्टान गेल्यानंतर कोर्टान आमी हायकोर्टान जिंकले की जमीन ती बॅक टू ओरिजिनल ओनर दिवची म्हणून. पूण काही कंपन्यो चड इंट्रस्टेड आशिल्ल्या कारणान जमनी कंपनी सुप्रीम कोर्टान गेली. आतां ही केस आसा ती सुप्रीम कोर्टान आसा. पूण आतां प्रमोद सावंत कितें म्हणटा पेपराचेर की ते आमी गव्हर्मेंटान परत घेतली म्हणटा. पूण आमची केस आसा ती सुप्रीम कोर्टान आसा आनी ती कशी घेतली ती ताका खबर आसा आमकां खबर ना. पूण ज्या प्रमाणे पेपरार आयल्या त्या प्रमाणे आमचें म्हणणें आसा की खंयचेच प्रकारे तो जो डोंगर आसा तेजें डिस्ट्रक्शन जावंक जायना आनी ह्या सरावंडींग 5 गांवांचेर कांयच अरिश्ट येवपाक जायना. कारण आमची शेतां वाटा कुळागरां आसात आनी गोरवां चडपाची जागा आसा ती. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवांतल्यान येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. आयज गणपतीच्या देवळांत धार्मीक कार्यावळी सयत गणेश जयंती मनयली. भाविकांची उपाट गर्दी पळोवपाक मेळ्ळी. पळयात कांय भक्तिमय खीण. नागेश्वराज सगळे देवता नमन करून आज गणेश जयंती निमित्त सगळे भक्तजन महाजनांचे प्रमाणे कमिटीचे सगळे एक जावन वर्ष पद्धती प्रमाणे आज गणेश जयंती निमित्त घडावन ते प्रमाणे नवग्रह शांती
ते प्रमाणे अथर्वशीर ठोम वगैरे दवरले आसा ते प्रमाणे ते सगळे व्यवस्थित जावपाक ते भक्तजनांचे महाजनांचे सगळे आले एक मत एक गीत एक जे जावन व्यवस्थित हे देवळाचे सुद्धा व्यवस्थित कारकिर्दी जावपाक जे भक्तजनांचे महाजनांचे हे देवळान फुडें येतात तांचे सुद्धा मनातले इच्छा परिपूर्ण करून गणपतीचे संपूर्ण आशीर्वाद सगळ्याक प्राप्त जावन आणि कुंकळीचे भांडेचे हे सगळे हे गोवाचे सगळ्याले मनातले इच्छा परिपूर्ण करून महागणपतीचे आशीर्वाद सगळ्याक प्राप्त जावं म्हणून कमिटीचे आणि महाजनाचे सगळ्या वतीन प्रार्थना करू. गणेश जयंतीच्या सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा. आज आमचं नाईकनगर हांगा बोड्ड्या दिवचले जवळ आता आमी तरी हे अंदूचे 34वें वर्स आमचे 1991 आमी स्थापन केले मंदिर गणेशाचे आणि सिद्धिविनायक मंदिर भितर आज जो गणेश जयंतीचा कार्यक्रम सुरू जाता हेच्या खातीर ह्या निमित्तान हांव सगळ्यांच्या शुभेच्छा व्यक्त करतना इतलें सांगूंक सोदता की आज गणेश जयंती निमतान आज पाळणा जावपाचें आसा गणेश जल्म जावपाचो आसा आणि त्याच्या नंतर महाप्रसाद आणि बरेचसे कार्यक्रम आम्ही दवरलेले आसा. हांव सगळ्यांक विनंती करता की सगळ्या भक्तांक विनंती करता ह्या गणेश जयंतीच्या निमित्तान हांगा सिद्धिविनायकाचें दर्शन घेवचें. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार. मतायज पणजी रन 2025 ही कार्यावळ आयतारा 2 मार्चाक जातली. डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमा सावन ही कार्यावळ सुरू जातली. As I have grown up in this town and I have been member of the Rotary Club of Panjim Midtown for 25 years now, I was happy to respond to the request made by Rotary Club of Panjim, especially Sheetal and Sunil. And Midtown to be a main sponsor for the upcoming Panjim run. You know, when you start from scratch, like we having a 2K run, a 5K run, a 10K run, I started that way 12 years ago. And I ended up doing half marathons, a number of them. And we have seen the difference that it has made, just not to me, with my health, but to so many people who I see running on a daily basis. Like Shamaprasad Mukherjee Indoor Stadium, and we go towards the GMC Circle, which is the Hayat Circle. There's a turnaround, and from there we come up to Manipal. Just the turn before Manipal, we come back again. So that's a 10K route. For the 5K, we just go start from the Shamaprasad and move towards GMC and back. Registrations have already started. We have a QR code which is there on all our posters and banners. Also, we have a link. It's a Google form which you can fill in, and the registrations are. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर. सप्तकाच्या शेवटाक हवामान सुके आसतले. नितळ मळब परतून तिगून उरतले. तापमानात व्हड बदल जावपाचो अदमास हवामान खात्यान दिवंक ना. येता त्या सप्तकात कांय सुवातांनी उथळ ते मध्यम धुके पडपाची शक्यताय आसा. प्रवाशांक जतनाय घेवपाचो सल्लो IMDन दिला. तापमान थीर उरतले. दनपारा उष्णताय जाणवतली. रातीक थंडसाण पाताळटली. चढावत आणि उणे तापमान 34 डिग्री सेल्सियस ते 21 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. बोट धनियांक खासा शिटकावणी IMDन दिवंक ना. हवामान सुके, नितळ मळबांचो अदमास. सकाळी आणि सांजे धुके.
प्रवाशांक जतनाय घेवपाचो सल्लो. तापमान उरतले स्थिर. दनपारां जाणवतली उष्णताय. शेनवारचे तापमान 34 डिग्री सेल्सियस ते 21 डिग्री सेल्सियस. बोटधन्यांक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळ्यो फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगस.